Hello, I am Valanga Fernandez and you are watching In Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has assured that the Patra Devi Martyrs Memorial will be completed ahead of December 19, with an inauguration ceremony to be held soon after. Speaking after hosting the national flag at the memorial site, the CM said the location will also showcase the history and details of all 33 martyrs who sacrificed their lives. और शहीदों को सलामी देगा। सलामी सत। याद जाता म्हणजे 15 ऑगस्ट 1947 जरी भारत देश स्वतंत्र झालो आम्ही पारतंत्र्यात आशिल्ले आणि तब्बल म्हणजे 14 वर्सांचे ताच्या उपरांत पारतंत्र्य पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटींतल्यान आमी रावले आणि त्या जुलमी राजवटींतल्यान आमकां पळोवपा खातीर देशभरांतल्या स्वतंत्र सेनानी ज्यांच्यानी आपली प्राणाची आहुती 15 ऑगस्ट 1955 या दिसा दिली म्हणजे तब्बल म्हणजे एक देश स्वतंत्र झाल्याच्या उपरांत 8 वर्सांनी प्रत्येक फावटी दर 15 ऑगस्टाक पुराय देशभरातले स्वतंत्र सेनानी उठाव करून येताले की गोंयांतले परत एकदा पूर्ण भारत देश अखंड भारत देश स्वतंत्र जावपाक जाय म्हणून पण तेन्ना आशिल्ल्या सरकाराक सहकार्य तांकां न मेळ्ळ्या कारणान म्हणजे 30 अधिक लोकांची प्राणाची आहुती 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा जाली ते आमी आयजूय विसरूंक शकना आमी शेषनाथ वाडेकर आसतले हिरवे भुरगीं आसतले कर्नल बेनीपाल सिंग आसतले हांचेर पोर्तुगीजांनी ज्यो गुळयो धरल्यो आणि त्या दिसा तेणें आपल्या प्राणाची आहुती दिली तो दीस आमी केन्नाच विसरूंक शकना त्या सगळ्या विरांक नमन करपा खातीर त्या सगळ्या विरांक याद करपा खातीर पत्रा देवीचो हो पुण्य स्मारक आमी खूब दीस जालो जरी पेंडींग उरला आसत तर भव्य स्मारक आणि त्या सगळ्या शूरवीरांनी ज्या 33 जाणांनी हांगासर आपल्या प्राणाची आहुती दिली त्या प्रत्येकाची पाठी हांगासर लागतली आणि त्या प्रत्येकाच्या माहिती जी आसा ती ह्या कोकणाचेर लावपाचें काम आमचें सरकार थोड्याच दिसाच्या भितर करतलें तेन्ना 19 डिसेंबर पर्यंत हे पत्रा देवीचें पुण्य स्मारक हांगासर पुराय जावपाचें आसा आनी तें लोकार्पणूय जावपाचें आसा हे ऐतिहासीक स्मारक ठरतलें कारण 15 ऑगस्ट 1955 हो दीस आमी गोंयच्या इतिहासांत केन्नाच विसरूंक शकना कारण त्या खातीर घडये कदाचित गोंया पेक्षाय चड लोकांनी नो डावट म्हणजे बाळाराम मापारी आसतले तेणे आपल्या प्राणाची आहुती आणि असंख्य स्वतंत्र सेनानी गोंयांतल्या प्राणाची आहुती दिल्याच पण देशभरातल्या स्वतंत्र सेनानी हांगासर येवन आमच्या खातीर आमची प्राणाची आहुती दिवप हे एक व्हड गजाल आशिल्ली म्हणून तर म्हज्या सरकारान तांकां मरणोत्तर तांचो सत्कार करपाचोय थारायलो आनी कर्नल बेनीपाल सिंग हांच्या खुद्द घरा कडेन तांची जी वीर पत्नी आजूय हरियाणात आसा तिका सलाम करपा खातीर तिचो गौरव करपा खातीर आनी तिका आमी म्हणटा तसो गोंय सरकारच्या वतीन पुरस्कार भेटोवपा खातीर घाला आनी पुरस्कार भेटोवपा खातीर हरियाणात
खुद्द हांव थंय गेलो आनी तांकां गौरव भेटयलो ही म्हाज्या खातीर गौरवाची गजाल आसा. आमी पळयता की आज स्वतंत्र जावन 78 वर्सां पुराय जाली, गोंयाक स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली. हे सगळे करता आसतना साबार गोंयचो विकास पत्रादेवी पासून गोंया पर्यंत आमी जो नॅशनल हायवे पळयता तो ह्या 10 वर्सांक आमकां दिसता. म्हणजे एकंदर गोंयचो विकास इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट या दोन्ही क्षेत्रात आमी खूप मोठ्या प्रमाणात सातत्य करीत आसा. डबल इंजिन सरकार म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या सहकार्यातून हे आमकां करप शक्य जालें. अदरवायज इतक्या मोठ्या प्रमाणाचो विकास करप गोंय सारकिल्या ल्हान राज्याक कदापि शक्य नाशिल्लो. 35,000 कोटी पेक्षा चड पैसे म्हणजे गोंयच्या बजेटाच्या पेक्षा आनीक 10% चड पैसे या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटात आमी फाटल्या 10 वर्सांत घातल्या. म्हणून नॅशनल हायवेचेर आशिल्लो अटल सेतू तिसरो, जुवारी ब्रिज दुसरो आनी मनोहर पर्रीकर बायपास काणकोणा आशिल्लो तिसरो आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी ह्या पुराय विकासात सगळ्यात मानाचो तुरो जर कितें आसत जाल्यार मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो पेडण्या खातीर गौरव आसा, पेडण्या खातीर विकास आसा. पेडण्याचो पुराय विकास जाता आसतना आमी सगळे जाण सातत्यान पळयता. ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी ITI स्टेट ऑफ एक्सिलन्स सेंटर ओपन करप, एव्हिएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर ओपन करप आनी आमचो IIT, NIT, GIM, क्विझ आनी हेच्याच बरोबर नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स हाजे सारकिल्यो विविध कॉलेजीस गोंयांत सुरवात करता आसतना एक बरो ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपा खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. इनोव्हेशन आसतलें, स्टार्टअप आसतलें, रिसर्च आसतलें हे सगळ्याक आमी तितून भर दिता आनी ताच्याच खातीर गोंयांतले भुरगे हे रिसर्च सेक्टरांत फुडें येवचे, स्टार्टअप पॉलिसीत फुडें येवचे हाजोय बी भर आमच्या सगळ्यांचो आसा. आमी हे सगळें करता आसतना स्वदेशी खातीर केन्नाच विसरूंक ना. आज आमी पळयता की भारत देशांतली तिसरी महासत्ता आर्थीक बाबतींत आसा. आमकां एक नंबराचेर जर वचपाक जाय आसत जाल्यार आमी स्वदेशीचेर म्हत्व हे करून दिवचें पडटलें. आमी जी गोष्ट घेता ती आमच्या हस्तकलाकारांत तयार केल्ली आसपाक जाय. आमी जशें म्हणटा वोकल फॉर लोकल, आमच्या गांवांत तयार केलें जाता, गोंयांत तयार केलें भर आमी सगळ्या जाणांक दिवचो पडटलो. तेच आमी घेवचें पडटलें. जाल्यार आमी स्वदेशीचो नारो तो सातत्यान सगळ्या जाणांनी दिवचो हे हांव आयच्या दिसा तुमचे कडेन मागता. तुमी मेक इन इंडिया हे कन्सेप्ट तुमी फाटल्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सत्ता हातात घेतल्या आयकलो. आनी हो मेक इन इंडियाचो जर तुमी कन्सेप्ट ऐकला आसत जाल्यार तुम्ही पळयता की ऑपरेशन सिंधूर हातून तयार केली डिफेन्सची सगळी म्हणजे मिसाइल्स जी आसतली ती मेक इन इंडियाच्या कन्सेप्टाच्या सगळे भारतात तयार झाली आसा. म्हणून आज मेक फॉर द वर्ल्ड किंवा मेक फॉर द ग्लोब ही संकल्पना आज आमी देशात मांडपाक लागलेली आसा. भारत देश हो सुपर पॉवर जाता आसतना पुराय जग पळयता. म्हणून तर वेगवेगळ्या पद्धतीच्या आडमेळे धोरण सुरवातीक घालीत आसा. आणि 19 स्वातंत्र्य दिन मनयता आसतना आमी विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपा खातीर आमी हातात घेतला. आनी हे स्वप्न जर साकार जातलें आसत जाल्यार एकटे प्रधानमंत्री आनी एकटो मुख्यमंत्री करूंक शकना. ताका साथ जाय ती तुमची आमची सगळ्यांची.